बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 33 वळींत आमी वाचतांव. सरस्पद्य म्हणटा, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते घोटू हांव तुका सांगतलो. आमचो देव आमकां आयकता, आमी ताका उलो मारता आसतना आनी वर्ते घोटू तो आमकां कळीत करता. ते आमच्या सम्याक ह्या बोप सक्रामेंतान आमी स्वागत करया. गावन हे कन्नड गीत आराधने आराधने ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ, ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ, ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. हवसु वाट हवसु सत हवसु जिवीत म्हणटा आमचो स्वामी. सताच्या वाटेन आमकां चलोन व्हरूंक, जिविताच्या वाटेन आमकां सच्चा कृपा दिवंक तो आमचे मदीं हजर जाता. ह्या बाबा सक्रामेंतान ताचे हजार पर वळखून घेवया आनी ताचें आराधन करन. हर एक आमच्या जिविताचो खाळो उजवाडान बदली म्हणून आमी ताचे लागीं मागया. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಆದ ದೇವರು ನೀನೇ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ಜ್ಯೋತಿಯು ನೀನೇ. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಆದ ದೇವರು ನೀನೇ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ಜ್ಯೋತಿಯು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. शेतलो कधीच खाळो कांसो सुनादका जिविताचो उजवाड आसतलो म्हणून आमच्या सोम्यान आमकां बसयला. आनी तसो जिविताचो उजवाड तो आमकां निरंतर दिता. त्या पवित्र सन्निधानाक आमी येता आसतना आमी हर एकल्यानी ताचे ते सुटकेचे जिवीत जिवचे भाग आमकां तो फाव करता. कित्याक आमचे पासत खुर्सार मरोवन ताचें रगत मरोवन ताणें आमकां सोडवून केल्या. त्या सोम्याचे आमी आराधन करया. ಪಾಪ ಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತ ರಕ್ಷಕನು ನೀನೇ, ಮರಣದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತ ಜೀವವು ನೀನೇ. ಪಾಪ ಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇತ್ತ ರಕ್ಷಕನು ನೀನೇ,
ಮರಣದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯಿತ್ತ ಜೀವವು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. तू म्हाका उलो मारतना हांव तुका जाप दितलो. तुका कळीत ना तसले वर्ते घोटू हांव तुका कळीत करतलो म्हणलो आमचो स्वामी. ताच्या पवित्र हजारपणांत आमी येता आसतना आमकां वर्ती दैवीक सतां उगडापे करता. आमी कशेय जायते वो जे म्हणून तो आमकां सांगता. ताच्या कृपेन तो आमकां नेटयता. संवसाराच्या हर एका वायटाचेर जैत व्हरूंक तो आमकां बळवंत करता. ते आमच्या सोम्याक एक बर आमच्या काळजांत हांवन आमी अर्गां दिवया. मोगाच्या भावन भयणीनो, प्राजित काळाचो अर्दो वेळ आमी येदोळूच संपयला. संदीच्या बुधवारा दीस आमी प्राजित काळ आराम केल्लो. आतां तिसरो हप्तो हो प्राजित काळाचो आखेर जावन येता आनी 3 हप्ते उरल्यात. म्हणजे ह्या 40 दिसाच्या अवधेंत 20 दीस आमी येदोळूच संपयल्यात. आनी ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो, कितल्या मापान आमी आमच्या ताळण्याचेर तेंतेसवाचेर जैत व्हरूंक शकल्या एक सवाल आमी मोद्या वाटेर आसतना विचारचें भोव गरजेचें जावन आसा. सिंधूचो बुधवार आमी आराम करता आसतना आमच्या माथ्यार गोबोर घालून आमी प्राजीत करूंक तयार आसा. जिणी बदलापाक तयार आसा. सताळण्याचेर जैत व्हरच्या खातीर देवाची कृपा ह्या विशेश रितीन आमकां मेळची ती ह्या काळार ती जोडूंक आमी तयार आसा म्हूण सांगलेलें जावन आसा. आज ह्या आराधना वेळार आमी समजून घेवया कशें आमी ती कृपा जोडून घेतल्या. उत्पत्ती ग्रंथान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी
वाचूंक जाल्यार थंयसर 3ऱ्या वस्वरांत सैतान सर्पा रुपार येवन थंयसर एवेक नाडता थाळता आनी त्या संदर्भार एवेची ती भोगना थंयसर बरयल्लीं आसात. 6वा वस्वर 3ऱ्या वस्वरांत आमी वाचता स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें. मोगाच्या बाबडून आमकां थाळणी येता आसतना वडण्यो येता आसतना ते 3 रितींनी येतात म्हणून हांगासर स्पश्ट कळीत जाता. ह्या एवेच्या भोगणान 3 रितीन ते येतात. पयल्यान पयलें ती रुखाची फळां जे रुखाची फळां सरस्वती देवान खावंक नजो म्हूण सांगलेलें त्या रुखाची फळ खावंक देवसरान हाडटना पयल्यान पयलें एवेक त्या रुखाची फळां रुचीक म्हूण दिसलीं. तिणें ती खावंक नातल्ली खावच्या पयलेंच तिका ती रुचीक म्हूण दिसली. पयली ती थाळणी ती वंदवणी आमकां जावन आसा आमकां रक्तमासाक संबंद जाल्ली. रक्तमासाची वंदवणी म्हूण आमी म्हणटा. द डिझायर ऑफ द फ्लॅश आमच्या कुडीक आमी चड आनी चड संतोश करच्या खातीर आमकां येवची ती थाळणी. खंयच्या रितीन म्हज्या कुडीक हांवें संतोश दिवयेत हेच मोगाच्या बाबून आमची चिंता भासता. ता देखून ती फळां खावंक रुचीक म्हणून तिका दिसली म्हूण सांगता पळयत पुस्तक. दुसरें आनी तो रूख पळोवंक सोबीत तिका तो सोबीत दिसलो पळोवंक म्हळ्यार दोळ्यांची ती पुसलावणी जावन आसा. आनी एक थाळणी आमकां येवची. आमी कितें कितें पळयता तें आमकां बरें जायजें म्हाका हें जायजें हें हांवें आपणायजें तसले एक तो स्वार्थ तो अभिलाषा अपस्वार्थ म्हणटा आमी ग्रीड ही अनेक विशेष थाळणी मोगाच्या बाबडनो कितें पळयलें तें आमकां आनीक हांवें आपणावन सोडीचें म्हणून हे दुसरी. तिसरें जावन आसा थंयसर जानवाय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण तिका भोगले तो रूख. म्हणजे आपणाकच व्हड करच्या खातीर आपणाचेच अधिकार पदवी चलोवचे खातीर ती मोगाच्या बाबडीनो ती थाळणी प्रायड इन रिचेस. प्रायड इन रिचेस म्हणून इंग्लिशान थंयसर सांगलेलें आसा. मोगाच्या बाबडीनो हे 3 तरांच्यो थाळण्यो आमकां विविध तरांच्या वायटाक खोटेपणाक व्हरतात. येवेक ते ताळण्यो आयल्यो मात्र न्ही. त्या भुमी वैकुंठांत जेजूकय तेच ताळण्यो आयल्यो. सक्कड व्यक्ती कोण अस्कर जावन आसात हर एकल्यांक हेच ताळणी येवच्यो जावन आसात. जेजू अराण्यांत आसल्या वेळारय ताका तेच ताळण्यो आयल्यो. ताका त्या रक्तमासाची वंदवणी उंडे आसले फातर आसले ते उंडे कर म्हणून सैतानान ताका नाडलें. मात्र न्ही ताका ताळणी आयली दोळाची पसलून ताका दाखयलें हे सक्कड तुका दिता. हे सक्कड म्हजें जावन आसा तुका दिता म्हूण सांगलें. तूं म्हाका नमस्कार कर. दोळ्याची ती पुसलावणी आनी जिवनाची ती पोकळ धवलत ही तिसरी थाळणी जावन आसा. तूं हांगासर उडी मार आनी तूं दाखोवन पळय तूं कोण जावन आसा म्हूण रुजू करून दाखय प्रूव करून दाखय. त्या गर्वाची हंकाराची थाळणी मोगाची जेजूक आयलेली जावन आसा. हर एका मनशाक हेच थाळण्यो येतात आनी आमी केदाळा सोम्या ते बळवंत रावता तो वळाचेर जैत व्हरता. सांजो हांव आमकां सांगता ताच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 2:16 वळींत संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो दोळ्याची पुसलावणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हें सगळें बापातावन न्हय बगार संवसारांतावन आयलेलें. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ पाळटा.
मोगाच्या बाबून हे थाळणे मनशाक येवचे साहस जावन आसात आनी हाचेर आमकां जैत वर्च्या खातीर ह्या प्राजिताच्या काळार 3 प्रमुख हातेरां आमकां पवित्र सभेन दिल्लेले आसात. आमी क्रिसमसचो काळ प्राजिताचो काळ आरंभ करतना त्याच दिसा देवाच्या उतरांत आयकलें ते रक्तमासाच्या वंदवणीचेर जैत वर्च्या खातीर उपवास एक वर्ते हातेर जावन आसा. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी दंडवणी करता, आमच्या कुडीक आमी दंडवणी दिता उपास करून आनी सहतराच्या वंदवणीचेर आमी जैत व्हरता. आमचो तो अपस्वार्थ ग्रीड कितें आसा, सकल म्हाका जाय जाय म्हाका आपणाय जाय म्हणले ती आशा कितें आसा ताचेर आमी जैत व्हरा जाय तर मोगाचे आमी त्याग सॅक्रिफायस करून आमी दुबळ्या धाकट्याक वांटून घेता, दान धर्म करता. आमच्या आशिल्ल्या हेरां लागीं आमी वांटून घेवन तो शेगून मोगाचेर आमी वाडयता आसतना त्या अपस्वार्थाचेर ग्रीडाचेर आमी जैत व्हरता. आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो हांव म्हजें म्हाका म्हणलें तें चिंतप कितें आसा, गर्वाचें हांकाराचें चिंतप ताचेर आमी जैत व्हरा जाय तर आमी आमकां असो देवा मुखार खालतें करूंक जाय आनी तें साध्य जाता मागण्यांत. तादेखून उपास दान धर्म आनी मागणे ही 3 वर्ती हातेरां आमकां पवित्र सभेन दिलेली जावन आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या प्राजिताच्या काळार सहतराच्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरच्या खातीर ह्या फाटल्या 20 दिसांनी आमी कशी ही हातेरां उपयोग केल्लेले आसात. कितल्या मापान आमकां येवच्या दिसपट्ट्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरूंक शकले हांव हे सवाल आमी विचारची गरज आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो नातल्या हर एका वर्सा आमचो प्राजिताचो काळ क्रिसमसाचो काळ येतालो आनी वेतालो, आमी सोम्या ते बळवूं जावचें ना. सा पेद्रू आमकां सांगता ताच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 5:8 वळींत, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:8 वळ, जागी जाया जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हणून सोदून भोंवता. भावार्थान तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. मोगाच्या भाव भयणीनो भावार्थांत आमी थीर रावून सरथाळण्याचेर आमी जैत वचची गरज आसा आनी ह्या खातीर आमकां सोम्याचो आदार जाय. आयच्या दिसा तसो आदार आमी सोम्या लागीं मागया. जर ह्या प्राच्या काळार उपास दान धर्म आनी मागण्यांत आमचें जिवीत आमी घट करूंक भावार्थान थीर करूंक जर सुकोन पडल्या तर ह्या सोम्याच्या बॉक्सांनी आमी मागया, सोम्याची काकूळट आमी मागया. वा उरिल्लो वेळ कितें आसा प्राज्याचो तो भरपूर तरान फळादीकपणे उपयोग करच्या खातीर हा सोम्याचो आदार ह्या आराधना वेळार आमी मागया. सोम्याक आमी सांगया, खाकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा, ससाय हांव तुजी मागता जेजू दयाळा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F1 पान संको 151 पेज 151 F1. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. चिंतनांनी शब्दांनी पाताक आधारले, भोगनांनी करण्यांनी तुकाने गारले. चिंतनांनी शब्दांनी पाताक आधारले, भोगनांनी करण्यांनी तुकाने गारले. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा, ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा.
आशेल्लो तानेल्लो संवसाराच्या राजाक बुकुल्लो लब्धल्लो तात्कालिक सुखाक आशेल्लो तानेल्लो संवसाराच्या राजाक बुकुल्लो लब्धल्लो तात्कालिक सुखाक काकू तुझी दाखय जेजू मोगाळा सासाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकू तुझी दाखय जेजू मोगाळा सासाय तुझी मागता जेजू दयाळा भेंबिरात नसताना हांव जियेलो खालतेपण नसताना सगळो सलवालो भेंबिरात नसताना हांव जियेलो खालतेपण नसताना सगळो सलवालो काकू तुझी दाखय जेजू मोगाळा सासाय तुझी मागता जेजू दयाळा काकू तुझी दाखय जेजू मोगाळा सासाय तुझी मागता जेजू दयाळा जेजूची काकुलत दया यावेळी आमी मागता आसतना आमची मागणी ते सवा गरजो कितें आसात ते सम्याक आमी समर्पण दिवया. आमच्या मदीं आज जल्म दिवस आचरण करच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक सण आमी आज अर्घां दिता तांचे पासत मागता. आज जल्म दिवस आचरण करतात विजय अडका तावनू जोविल डिसोजा UK तावनू पाटनिशा जॉर्जिटा फेर्नांडीस तशेंच आज जल्म दिवस आचरण करता जेम्स कुलासो अहमदाबाद 25 वर्सां जल्मा दिवस आज संभ्रमता वियोना मेनेझिस. तिसरा वर्सा जल्मा दिवस शावनीत प्रवीण पुत्रान. तशेंच आज जल्मा दिवस संभ्रमता बेंजामिन मथायस पुणे. सांगात जुलियाना डिसोजा आनी अलोशियस हांचे पासत आमी अर्घां दिता. देवाची विस्नार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता. हांगासर आमकां तांकां लाबुल्या सर बरेपणा पासत अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबान देवान वतल्या आशिर्वादा पासत आज अर्घां दिता. लता पिंटो जानसी सिक्वेरा सर बरेपणा पासत अर्घां दिता. हातीन घेतिल्ली सर खामा पोंताक पावल्या पासत सभाजन अर्घां दितात. बरोजिनी संगाती मेळ्ळ्या पासत आज सभासना अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. बऱ्या भलायके पासत आज अर्घां दितात. तशेंच मागिल्ले सक्कट देवान अजापा रितीन फावो केल्ल्या पासत आज सभास जाण अर्घां दितात. तांचे सगळे आमी सोम्याक अर्घां पाठवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां सभास जाणांनी मागोवंक सांगला तांच्या विविध तेसावां पासत गरजा पासत तांची तेसावां गरजो ह्या वेळी सोम्या मुखार आमी दवरया. बऱ्या भलायके पासत आज आमकां मागोवंक सांगला मेरी डिसोजान. तशेंच आज कॅन्सर तावन तशेंच थायरॉयड समस्या तावन अल्बिनाच्या आवय पासत मागोवंक सांगला कॅथरीन अल्मेडा. तशेंच कुटुंबाच्या तेसावा पासत आज मागोवंक सांगलेलें आसा कॅरेन डिसोजा आनी वॅरन रुहन डिमेल्लो अबिदाबी तावन. आमचे मदीं सभास जण विविध तरांच्या कश्टांत आसात, पिडेत आसात, अडचणींत आसात, विविध तरांच्या वायटाक वळख जावन आसात, थळण्याक तेंचे सवाबली जावन आसात. तांचो प्रत्येक जण आमी उडास करून तांचे पासत मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबांत आमच्या अंतरल्या सर्वांचो उडास करून ससनसो विश्वास तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी उडास करून मागता. कुटुंबांत अंतरल्या सर्वसान्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा मेरी पिरेरा. तशेंच देवादीन चार्ल्स कुलासो मुंबई.
लोबो कुटुंबांत अंतरल्या सवडास कडून आज म्हाका सांगला प्रसिल्ला लोबो बेंजना पदाऊ मग तो आम्ही देवादीन सिसिलिया मौरिस मेनेझेस बाजोई तिसऱ्या वर्सा सवडास कडून आज मागता आम्ही देवादीन जॉन अल्मेडा मागता आम्ही देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी देवादीन फेलिक्स मार्टिन डिसोजा देवादीन जाल्ल्या सर फर्नांडीस कुटुंबाच्या उडास कडून अंजली वर्तोन आज मागणी जाता जेरोम फर्नांडीस मागता आम्ही देवादीन सामसन डिसोजा दुबई देवादीन लिली सल्डाना पामुरू देवादीन अल्फोन्स वलेरियन डिसोजा आणि पुलगतीतल्या सरत्म्याचो उडास करून आज मागणी जाल्ल्या आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशेव तांकां आमी मागया ससनाचो विशेव दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशेव घेवन दीत आमेन सरल्या समेस बाबार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत आमेन. अल्बान रोड्रिगास म्हणून हांव गोरपोर पिरगो दिसता आम फादर अनिलाच्या पिरगो दिसत तो ताच्या घरची सगळी फॅमिली म्हणजे म्हाका वळख आसा ते लागून हांव सदांच 2018 हांगा आयिल्लो ताका फादर अनिला कडेन मेळुल्लो म्हज्या एका दुयेक काजार एक सैरी सुकुल्ली दुसऱ्या सैरीक खातीर आमी पळोवनच आसले देखून तांणी एक आमकां वोट दिल्लो म्हज्या दुयेका पोणांनी घर बांदप्यांनी देवान घर बांदिना जाल्यार बांदप्याचो वावर व्यर्थ देवान घर राखिना तर जाल्यार पारेकारांचो काम व्यर्थ म्हणून ते वोट दिल्लो आमी तो म्हणून आसल्या दुसऱ्या वर्सा ताका काजार जावन दुसऱ्या वर्सा आतां 2020 ताका भुरगो येतालो आतां हो भुरग्या 4 वर्सां जाल्यार देवा अर्गा ओगला महिमा म्हणून परत Praise the Lord. Hallelujah. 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 दुसरी कितें म्हळ्यार म्हज्या एका पुताक तो कॉलेजी करता आनी एसी हें करता 3 परीक्षेंत 4 परीक्षेंत ताका हे मार्क्स मेळना म्हणून हांवें बरोवना करुना म्हणून तो भियान आहलो आमी म्हळें सदांच हांगाचे मिसांनी हे आमी आराधना सदांच पळयत येता देवाचे पातयेन दोर हे कर रे म्हणून म्हणल्यार तोय तांतूय 50 मेळचेर 51 प्लस जावन तो पास जालो देवा करगा. तिसरी म्हजी अर्ग कितें म्हळ्यार हांव जानेवारींत बसारतान पडोवन म्हजें पॅन कार्ड मोडलां आतां म्हजे हे जॉयंटा परत सुटल्यान पूण 3 डॉक्टरांचे वकात जाले आतां 4थ्या डॉक्टराचे वकातान ताणें काय म्हळें तूं येदो म्हणून न्हिदून तारलो आनी न्हिदून रावचें नाका हें बेल्ट बांद आनी हें गुळयो काडणी आनी उठ आनी चल म्हणलो हांवें जेजूच्या नांवान आतां उठोन चलोवन आसा पूण सदांच सगळें तुका बरें जावना पूण बरें जाल्या उपरांत आनी म्हज्या भुरग्याचें परीक्षा पुरो जाल्या उपरांत प्रत्येक हांव सांगतलो म्हणून तुमकां देवाक हांव अर्गां दितां. Year 23, page 25. जमल्या सम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गादींच उपकारांक तुझ्या गीतां गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हसिता दया माया तुजी नियाळता पातकी जिणी बगोस म्हण मागता आधार कृपा बेसावा शेता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी
आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, प्राजताच्या काळांत आमी आसा. हो काळ प्राजताचो, मागण्याचो आनी दान धर्म करचो. फाटल्या दिसांनी आमी आमचे मागणे, आमचें प्राजत आनी आमचें दान धर्म चड करूंक प्रयत्न केला. आयच्या पयल्या वचपांत होदया प्रवादी आमकां सांगता, आमी आमची पातकां वळखून देवा कडेन फाटीं परतूंक जाय म्हणून. आमची पातकां वळखून देवा लागीं फाटीं परतूंक जाय म्हणून. थोडो वेळ आमी मौन रावया. आमचे पातकां आमी उडास करया. सांगाता मेळोन पातकां उडास करून देवा लागचें बक्षण मागया आनी ह्या अमिताच्या बलिदानांत फावो तो परी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या परस्परांत लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सुरेस्पर आमच्या दोलाब बापा, आमची काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या पातके सैम्यांच्यो वंदवण्यो दमावंक आमकां बोल दी आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे सोलोवंक सर्गींच्या सुखाक आमी पावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णच्या सष्णा. आमेन. ओसेया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. बैला बदला आमच्या वोंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. गोड्यांचेर आमी आनीक सावार करचे ना. आमच्याच हातांनी केल्या वस्तूक आमचो देव म्हूण आमी सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचें अविश्वासपण पयस करून तांकां बरीं करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो. कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला
हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडटलो, साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक घेतलो. नवे फांटे ताका फुडटेले, ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो. म्हज्या सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवांचें पीक काडटली. एके दाखवाली परी ती फुलतली. लेबानोनाच्या दाका सोऱ्यां परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनीक कसलो संबंद आसा? हांवूच ताचें मागणें आयकता आनी ताका राखता. हांव एका 5व्या सर रुखा सारको, म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट, प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. वळखून नेणासलेलो एक ताळो म्हाका आयकता. तुज्या कांदार दवरलेलें जूं हांवें निसरायलें. तुज्या हातांतल्यो जडायेच्यो बाटयो हांवें देंवयल्यो. तुज्या कश्टा दगदांत तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. गडगड्याच्या मोडा भितर तावन हांवें तुका जाप दिली. मेरीबाच्या उदका लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली. परजे म्हज्या 17 कान दी. हे इस्रायला तूं म्हजें आयकलोय जाल्यार. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. पोरको देव तुमचे मदें आसचो न्हय. बैला खंयच्याच देवाक तुमी मान बागोवचो न्हय. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो सर्वेस्पर म्हणटा तो देव हांवूच. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. म्हजे परजेन म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार, इस्रायलान हांवें दाखयलेली वाट धरलेली जाल्यार कितलें बरें आसलें. तांकां बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतो. कडपांतल्या मोवान तांकां दादोशी करतो. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव, म्हजें आयक. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. पातकी जिणी बदला म्हणटा सोमी, सर्गींचें राज लागीं पावलां. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून साधुसेवांक सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्रां मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपदेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपदेश हो, आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव,
तो एकलोच धनी सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सोरसपरा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो आनी दुसरो हो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो हांचे प्राचो वर्त उपादेश दुसरो ना तोवळ तो शास्त्री जेजू लागी म्हणालो मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरेंच पेल्याचो मोग करचो हें सर्व होम पेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें ताची जाणटिकायेची जबाब आयकून जेजू तांकां सांगलें देवाच्या राज्यथावन तूं चड पयस नाय उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो इस्रायली लोकां मदें एक संप्रदाय आसा हर एका इस्रायली कुटुंबांनी सकाळीं उठतच आनी सांजेर न्हिदच्या पयलें तांणी एक मागणें म्हणूंक आसा जशें आमी सकाळीं उठून आमोरी म्हणटा सांजेर न्हिदच्या पयलें आमोरी म्हणटा तशेंच हर एका कुटुंबांत दोन मागणी सांगूंक आसात ही मागणी दिसाक 2 फावटी म्हणूंक जाय सकाळीं आनी सांजेर आनी जर तर एक मनीस मरणातणीर आसा मरच्या पयलें हे मागणें तो म्हणूंक आशेता जर तर हे मागणें ताका म्हणूंक जायना ताच्या लागीं बसून आसले ताच्या कुटुंबाचे ताच्या कानांत हे मागणें सांगतात आमच्या कुटुंबांनी मागणें म्हणची रिवाज आसा तशेंच इस्रायल कुटुंबांनी मागणी म्हणची तयार आसा ह्या मागण्याक इस्रायलीत म्हणटले शेम्मा म्हणून हे मागणें अशें जावन आसा शेम्मा मागणें अशें जावन आसा आयक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या आत्म्यान सोरसपरा तुज्या देवाचो मोग कर हें जावन आसा शेम्मा मागणें हें जावन आसा मोइजेन देवा थावन घेतलेल्या 10 उपदेशां पैकी पयले 3 उपदेश हाचेर हुंदून आसात मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आमी आयच्या वांजेलांत आयकलां एकलो शिकपी शास्त्री जेजू लागीं विचारता मेस्त्री सर्व उपदेशां पयलीं सर्व प्रथम खंयचो उपदेश घे म्हणून आनी जेजू हेंत शेम्मा मागणें ताका सांगता पूण इल्लेशे मुखार वचून तो सांगता जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तूं पेल्याचो मोग कर जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तूं पेल्याचो मोग कर हें शेम्मा मागणें आमकां द्वितीयन पुस्तकांत वाचूंक मेळटा 6व्या अवस्वरांत 5व्या आनी 6व्या वाक्यांत तशेंच पेल्याच्या मोगा विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा लेवी शास्त्र ग्रंथांत 19 अध्याय 18 वाक्यांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो मोग देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जर तर आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करता आमच्या जिवितांत तर आमी देवाचे 10 उपदेश बऱ्या तरेन पाळिल्ले बरी जातात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें प्रवादी होजया लोकांक म्हणटा तुमच्या देवा लागीं पाटी परता पातकां तुमची वळखया
आनी देवा लागीं फाटीं येया म्हणून प्रवाद म्हणटा. आमी ह्या करेदमाच्या काळांत प्राजक्ताच्या काळांत आसां. आमचें मागणें आमी सड करया, आमचें प्राजक्त आमी सड करया आनी आमचें दान आमी सड करया. ते जाल्यार देव आमकां आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत ताची कृपा आनी बरी भलायकी दितलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. C76 page 130. हाडून आयल्यां काणीक आमची दयाळ मोगाळ बापा, पातकी वडतरी आयल्यां ये घरी काणीक अर्पून तुका. वान उंडो तुका भेटोवन दिता, मोग काळजांचो असमर्पिता. स्वीकार कर सोम्या म्हाका, ओ तमचेर कुरपे बेसा, ओ तमचेर कुरपे बेसा. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेवदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बापा, आमी भेटोवंक हाडल्यांत त्या जाणांचेर प्रसन्न जावन तुजी दिश्ट घाल. ती तुका मानता तसलीं जावं आनी आमकां थारण जोडूंक उपकारूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेवदारा आनी सष्णच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दीन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरता. अशें आमचे मस्तेचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांचो उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे चडवणेचे परजेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां आनी भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी करता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्याने साश्णीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवच धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सर्वंधराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळ्यांचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान तुझ्या देवासो मोग कर. तुसो करताय तसो तुझ्या भावा बहिणीचो मोग कर. तुझ्या भावा बहिणीचो मोग कर. मोग स्नेक दयाळ मोग सगळे ससून व्हरता. मोग संतोषता बरवसता. मोग सगळे सांभाळवता. मोग वांटून घेता. मोग बगसूंक शकता. मोग विश्वासी रावता. मोग आमकां संतोषायता. मोग देवा लागीं पायता. सगळ्या काळजान देवाचो मोग कर आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग कर. सगळ्या समर्पणा प्रास अधिक वर्तें बलिदान. प्रार्थुया. ह्या बलिदानांत आमकां वांटो दिवन तूं आमच्या काळजांनी घालताय तो मोग आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक फळां दिवन जायचो कर. आनी आमी सर्गार पावसर तुज्या जिवान आमच्या अदीक अदीक भर. ते आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेच पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. I3 page 252. जेसून आमचे पासन आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रावन मोकमोसो केला. ताच्या मलीक रक्तान दिला बगसाणे. ताच्या जिणये मरणान सगळींचे जिणे. एकच एक थेंब तुज्या रक्ताचो हजार पृथ्वीक सडवण दिवच्याक तो पुरो. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मेरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.